देवान एलिझाबेथी सोरी व्हड दोळे दाखयली म्हूण आयकून तिची शेजार सामारी आनी सोयरी दायरी तिका पोर बी दिवंक लागली. जुवान फळी मागून घेवन तिचेर बरयलें, ताचें नांव जुआंव. आनी सोगोट अजाप जालो. त्याच वेळार ताचें तोंड उगडलें, ताची जीब सुटली आनी देवाची तुस करून तो उलोवंक लागलो. आनी खऱ्यांनीच देवाचो हात जुआंव सोवे आसलो. भाव भयणांनो, आयज आमी जुआंव बातिस्ताच्या जल्माची खबर आयकता. जाकारियास आनी एलिझाबेथ जाणटी जालेलीं. संवसारी मना प्रमाणे तांकां भुरगेंच जावंक शकनासलें, पूण देवा लागीं जायना असलें कांयच ना. जें देवान देवदूता वरवीं जाकारियासाक कळीत केल्लें की तुका एक भुरगो जल्मतलो, खरेंच जालें. जुआंव बातिस्त जल्मलो हे जाणटे पिरायेर. भाव भयणांनो, देवा लागीं जायना असलें कांयच ना. तांणी देवाचेर विस्वास ठेवलो आनी ह्या तांच्या विस्वाशीपणाक लागून देवान तांचे मागणें आयकलें. भाव भयणांनो, आमी मागणें सोडचें न्हय, देवाचेर विस्वास ठेवया, कित्याक देवा लागीं जायना असलें कांयच ना.